व्यासपीठाचेर उपस्थित भारतीय जनता पार्टी गोंय प्रदेशाचे अध्यक्ष दामू नायक, आमचे केंद्रातले मंत्री आणि उत्तर गोयचे खासदार श्रीपाद भाऊ नायक, आमचे गोयच्या मंत्रिमंडळातले मंत्री रोहनबाब कवठे, बाबूश मंचारात, आमदार जेनिफर मंचारात, दिलेला लोबो, प्रवीण आर्लेकर, बाबू आमचे दुराल फर्नांडीस, राजेश फळदेसाय, प्रेमेंद्र शेठ, बाबू कवळेकर, दयानंद काकोडकर, दयानंद सोपटे, व्यासपीठाचेर आमचे रुपेश बाब कामत, विश्वास सदरकर, सगळे पार्टीचे पदाधिकारी, समोर बशिल्ले पत्रकार आणि उत्तर गोयच्या सगळ्या मतदारसंघातले ॲक्टिव्ह मेंबरशीप केल्ल्या सगळ्या भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्या भावांनी भयणी, सगळ्यां पयलीं हांव तुमचे सगळ्यांचे अभिनंदन करता, कारण आपापल्या मतदारसंघा भितर तुम्ही आपले ॲक्टिव्ह मेंबरशीप जे फॉर्म आसा ते भरल्यात आणि सगळेच जाण ॲक्टिव्ह मेंबर जाल्ले आसा. वेगवेगळ्या मतदारसंघा भितर संमेलनाय जाली, ताच्या भितर सगळ्यांक आपयले आणि त्या निमित्तान एकूण भारतीय जनता पार्टी कशा पद्दतीन वाटचाल ह्या संदर्भांतलें तुमी सगळ्यांनी आयकल्लें आसा. आणि खऱ्या अर्थान आमी ॲक्टिव्ह मेंबर जे आसा ते खऱ्या अर्थान भारतीय जनता पार्टीचे खरे खांबे जेंका आमी म्हणटात ते तुमी आसा. आणि म्हणून सगळ्यान पयलीं हांव म्हजो विशय दवरच्या पयलीं ज्या तरेन लोकसभा आनी राज्यसभा ह्या दोनूय पार्लिमेंट हावजा भितर वर्क अमेंडमेंट बील जें आसा हे नरेंद्र मोदीच्या नेतृत्वाचेर जे किरण रिजिजू हांच्यांनी मांडलें आणि देशातल्या इतिहासा भितर लोकसभे भितर सकाळी 1 सुरू जालें ते रातचे 2:30 ते बील पास जालें आणि राज्यसभे भितर सकाळी 4:15 ते पास जालें. आणि म्हणून नरेंद्र मोदीजी आणि सगळ्या केंद्रातल्या मंत्र्यांचे ताळयो मारून सगळ्यांनी अभिनंदन. एक हिस्टॉरिकल डिसिजन त्या संदर्भातले डिटेलिंग एनालिसिस तुमच्या समोर येतलें, जशें वन नेशन वन इलेक्शनाचो विशय तुमच्या समोर दवरलो त्या प्रमाणे वक्फ बोर्डाचें सगळ्यांक कितें एक्झॅक्ट ह्या संदर्भातली माहिती तुमच्या सगळ्या पर्यंत थोडे सरी येतली. आमी पळयलें की ज्या तरेन 2014 नंतर ह्या देशा भितर ट्रान्सपरन्सी आयली, म्हणजे आमी सगळे ॲक्टिव्ह मेंबर आसात भारतीय जनता पार्टीचे, आमी खरे आवाज आसात आणि जो पर्यंत आमी कन्विन्स जावचे ना तो पर्यंत आमी दुसऱ्यांक कन्विन्स करपाक शकचे ना. आमी प्रायमरी मेंबर आमचे भरपूर आसात, 4 लाख प्लस प्रायमरी मेंबर केले, कमिट्यो जाल्यो, आपापल्या मतदारसंघातल्यो आमी सगळ्यांनी समित्योचें गठन केलें, डिस्ट्रिक्टाच्यो सगळ्यो कमिटी जाल्यो, स्टेटीची केन्ना तरी डिक्लेरूय जातली. पण ह्या सगळ्या हातूंतल्यान तुमी सगळे आसात, जे ह्या सगळ्या हातूंतल्यान नेतृत्व करणारे तुमी सगळे आसात. आणि त्यामुळे तुमकां सगळ्यांक खबर आसपाक जाय की नरेंद्र मोदीच्या नेतृत्वाचेर ह्या देशा भितर कशा पद्दतीन वेगवेगळे योजना राबयले. गोंयच्या संदर्भातलो विशय आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत थोड्या वेळान येतले ते उलयतले, पार्टीच्या संदर्भातलो विशय आमचे अध्यक्ष दामू नायक उलयतले, भाऊय आमचे केंद्रातले कांय विशय उलयतले. पण खऱ्या अर्थान ट्रान्सपरन्सी आमी जर पळयली आसत जाल्यार ह्या देशा भितर इकॉनॉमीक आर्थीक विकास हो आमी गेल्या 2014 ते आतां पर्यंत आमी पळयत आसात, 2014 ते 24 पर्यंत आणि परत हे 11वें वर्ष आज हळूहळू सोंपत आयिल्लें आसा. फंडामेंटल रिफॉर्म्स इन गव्हर्नन्स पयलींची सरकारां आमी पळयली आणि आतां वेगवेगळे बदल जे आमी पळयतात, वेगवेगळी बिलां आमी जी पळयतात, वेगवेगळे डेव्हलपमेंट आमी जे पळयतात, हे नरेंद्र मोदीच्या नेतृत्वाचें सरकार जें आसा हे पळयतात. सिग्निफिकंट सोशल वेलफेअर म्हणजे बारीकच्या बारीक मनशा पर्यंत हे सरकार पावप. ह्या देशा भितर आमी जर पळयता आसत की देश आमचो देशाक ह्या जगांतलो नंबर 1 ताकद 2047 जावपाक जाय अशें जर आमी मानता आसत जाल्यार ह्या देशांतलो नागरीक जो आसा, सामान्य नागरीक जो आसा तेचें राहणीमान सुदारपाक जाय. ते जर सुदारतलो आसत जाल्यार बारीकच्या बारीक मनशाक सरकाराच्यो वेगवेगळ्यो योजना ज्यो आसा हे त्याच्या पर्यंत पावपाचें काम आमकां करपाक जाय. आणि हे करता आसतना रॅपीड ग्रोथ रिव्होल्युशन, डिजिटल रिव्होल्युशन म्हणजे म्हाका याद जाता ज्या वेळाचेर सुरवातीक ज्या नरेंद्र मोदीजी ह्या देशाचे पंतप्रधान जाले आणि तांच्यांनी सांगलें की आमी डिजिटल रिव्होल्युशन ह्या देशा भितर करपाक जाय. काँग्रेस फकाणां मारताले, ते म्हणटाले की तुमी कितें भाजी मार्केटान नेटवर्क येतलें काय म्हणून. पण आज जर आमी पळयलें आसत जाल्यार नुस्तें विकपी जे नुस्तें विकतात थंय सुद्दां वचत जाल्यार तुमच्यान डिजिटल पेमेंट करपाक मेळटा. आणि एक डिजिटल रिव्होल्युशन जें आसा आज आमी देशा भितर पळयतात, बटन दाबतकच त्या मनशाच्या डायरेक्ट अकाउंटात पयशे वचपाक लागिल्ले आसा. गोंया भितर आमी पळयलें आमचे मनोहर भाई पर्रीकर ज्या वेळार मुख्यमंत्री जाले आणि दयानंद सामाजीक सुरक्षा येवजण केली, डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफर, कोणा कडेन वचची गरज ना. काँग्रेसच्या वेळाचेर 100 रुपयांक लागून परत त्या आमदारांच्या दाराचेर वचचें पडटलें, आतां वचची गरज ना, कारण डायरेक्ट डिजिटल ह्या रिफॉर्माच्या माध्यमांतल्यान डायरेक्ट पयशे लोकांक मेळपाक लागिल्ले आसा. कल्चरल डेव्हलपमेंट जर आमी पळयलो आसत म्हणजे हो विकास सादता आसतना सगळ्या पद्दतीचो विकास जावपाक जाय. आणि ह्या पद्धतीचा वेगवेगळो विकास टुरिझम जे आसा म्हणजे आमी आज पळयतात
की आमच्या देशा भितर असे कांय वेगवेगळे हे आसात की ते आमी केन्ना पळोवंकूच ना. आनी त्यामुळे नरेंद्र मोदींनी ठरयलें की ह्या देशा भितर भायर आमी पळयतात भोंवपाक वतात, म्हणजे आमी जर सगळें पळयलें जाल्यार एका हातून जम्मू काश्मीर आसत किंवा ह्या सायडीक गोवा आसत, बाकीचे वेगवेगळी राज्यां आसत, ह्या सगळ्या राज्यांचो जर विचार केलो संबंद वर्ल्डाक जे आसा ते आमकां हांगा मेळटा. स्नोफॉल जो आसा तो आमी काश्मीराकूय पळोवपाक मेळटा. आनी त्यामुळे कल्चरल टुरिजमाच्या माध्यमांतल्यान राम मंदिर सारकेलें मंदिर जेणे करून आमचो लोक हांगाच उरूं जाय. महाकुंभ मेळावो आमी पळयलो, ह्या देशांतले 70 कोटी लोकांनी त्या महाकुंभ मेळाव्याक वचून हजेरी लायली. आनी हें पळयता आसतना जात धर्म हें पळोवना, तो गरीब मनीस काय कितें हें पळोवना, सगळे लोकांनी थंय आपण गेले. आनी म्हणून हें करता आसतना म्हाका याद जाता पयलीं ज्या वेळाचेर राज्यसभे भितर सुधांशू द्विवेदी उलयताले की तांच्यांनी उलयतना सांगलें की आमी कित्याक लागून वक्फ बील बोर्डाचें बील हें पास जावं जाय. आनी हें सांगतना तांच्यांनी सांगलें की त्या महाकुंभ मेळाव्याक खंयच्या धर्माचो कोण आयलो हो कोणें विचारपूस करूना. आमी सगळ्यांक मानतात, खऱ्या अर्थान सनातन धर्म जर आमी म्हणटा आसत आमी सगळे एक, हे केवळ भारतीय जनता पार्टी मानता. आनी त्यामुळे आमी सदोदीत हे करता आसतना ह्या देशा भितर सुद्दां आमचे लोक जे आसात हे फिरपाक जाय. आनी म्हणून नवीन नवीन कॉरिडॉर वाराणसी आसतलो, अयोध्या आसतलो, हाचो डेव्हलपमेंट करपाचें काम नरेंद्र मोदीच्या सरकारान केल्लें आसा. ग्लोबल स्टँडींग आमी पळयलें की ज्या तरेन G20च्यो वेगवेगळ्यो बैठका ह्या देशा भितर घेतल्यो, आनी ज्या तरेन आमी पळयलें की कोविड महामारीच्या वेळाचेर ह्या देशा भितर जगा भितर आपलें नांव मेळयलें. नरेंद्र मोदीजीक एक वेगळे पद्दतीचे लोक पळोवपाक लागले. वर्ल्ड लिडर हे तांच्यांनी पळोवपाचे दृश्टीकोन बदललो. कारण ते ह्या देशाक लागून काम करतात, निस्वार्थी भावनेन काम करतात, स्वार्थ धरुना. आनी त्यामुळे हे सगळें काम जे आसा हें आमी पळयलें. इकॉनॉमीक ग्रोथ जर आमी पळयलो आसत ह्या देशा भितर 6.5% इन 2024 इकॉनॉमीक ग्रोथ जाल्लो आसा. 2014 पयलीं जर आमी विचार केलो जाल्यार भारत देश 10व्या नंबराचेर आसलो जगा भितर. आज आमी 5व्या नंबराचेर आयले. म्हणजे ज्या ब्रिटिशांनी आमचें राज्य केलें, गोंयचेर पोर्तुगीजांनी राज्य केलें, पण आमच्या देशाचें राज्य ब्रिटिशांनी केलें. पण जे ब्रिटीश आज आमच्या पेक्षा सकयल पाविल्ले आसात, आमी आज तांच्या पेक्षा वयर पाविल्ले आसात. 2027 पर्यंत भारत देश हो जगातली 3ऱ्या नंबरची ताकद जातली. जर्मनी आनी चायना जे आसा हांकां सुद्दां ओव्हर भारत देश हो नरेंद्र मोदीच्या नेतृत्वाचेर फुडें वचपाचो आसा. आनी हे सगळें करता आसतना हें कित्याक शक्य जालें? नरेंद्र मोदींनी ठरयलें की ह्या देशा भितर प्रत्येकाचो अकाउंट आसूं जाय, कारण फायनान्शियल हे जे आसा हे सगळ्यांक मेळूं जाय ताचो लाभ. आनी म्हणून तांच्यांनी वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान लोकांक कशें बेनिफीट मेळटलें, लोकांचो एक पयसो जनधन योजनेच्या माध्यमांतल्यान लोकांचे बँकेन अकाउंट ओपन करपाचो विशय आसत, जेणे करून फायनान्शियल हातून सुद्दां बारीक मनशाचें योगदान आसपाक जाय हें तांच्यांनी ताच्या भितर जाणलें. आनी म्हणून हें सगळें करता आसतना रिफॉर्म, परफॉर्म आनी ट्रान्सफॉर्म. रिफॉर्म हे आमी पार्लिमेंटा भितर करतात, परफॉर्म करपाक जाय. आनी परफॉर्म करतलो आसत जाल्यार तें एडमिनिस्ट्रेशन सारकें आसपाक जाय. केवळ एखादी स्कीम आमी पळयताले हेच्या पयलींच्या वेळाचेर आमी बऱ्याचदा पळयताले की काँग्रेसच्या टायमाचेर बेजिकली UPA सरकार हे फावंडेशन स्टोन घालताले, पूण फुडलीं 5 वर्सां ये पर्यंत ते परत परत फावंडेशन स्टोन घालताले. आनी म्हणून देश ज्या गोंया भितर आमी बऱ्याचदा उलयतात जुवारी ब्रिजाक जे फावंडेशन स्टोन जे घाल्ले आनी गोंयभर जे वेगवेगळे फावंडेशन स्टोन जर सगळे एकठांय केले आसत जाल्यार म्हाका दिसता एक बिल्डींग उबी रावतली. इतले फावंडेशन स्टोन काँग्रेसीन घातले. पण भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान तुमी पळयात जो फावंडेशन स्टोन आमी घालतात त्याच कालावधी भितर आमी ते इनॉग्रेशनूय करतात हें आमी पळयल्लें आसा. आनी म्हणून ज्या तरेचे रिफॉर्म, परफॉर्म आनी ट्रान्सफॉर्म हे पळोवपाचें काम नरेंद्र मोदीच्या 2014 नंतर त्या सरकारान केल्लें आसा. आनी म्हणून ह्या हातूंतल्यान पळयता आसतना एंटी करप्शन म्हणजे आमी डेव्हलपमेंट करतात, पण विकास करता आसतना एक सुद्दां दाग केंद्रांतल्या एकाय मंत्र्याचेर आतां पर्यंत हाडपाक शकले ना. आमी पळयताले UPAच्या टेंडराचेर वेगवेगळे घोटाळे, चारा घोटाळे जाताले आनी कितें घोटाळे, वेगवेगळे घोटाळे आमी पळयले. पण गेल्या 10-11 वर्साच्या कालावधी भितर नरेंद्र मोदीच्या नेतृत्वाच्या सरकाराचेर आमी एक सुद्दां केंद्रा भितर आमी हें पळयलो ना. आनी म्हणून तांचें एकय म्हणणें आसा की आमी जर ह्या देश फुडें व्हरूंक जाय आसत जाल्यार 4 पिलरांचेर हो देश आमी फुडें व्हरपाक शकतात. ताचे भितर नारी आसत, महिला आमचो वर्ग जो आसा, महिला जर सशक्त जाली आसत जाल्यार देश फुडें वचपाक शकतलो. आनी महिला जी आसा तिका जात आनी धर्म लागना, सगळ्या जाती धर्माची ही महिला आसता. तांच्यांनी ठरयलें की युवा जो आसा हो युवा फुडें सरपाक जाय. तो एज्युकेशनाच्या माध्यमांतल्यान आसत, एम्प्लॉयमेंटाच्या माध्यमांतल्यान आसत, एखादें प्रोफेशन घेवपाच्या माध्यमांतल्यान आसत. हो युवा जर फुडें सरलो आसत जाल्यार आमचो देश फुडें सरतलो. आनी युवा जो आसा ताकाय जात धर्म लागना, तो सगळ्या जाती धर्मा भितर युवा आसपाक शकता. शेतकरी, किसान ताका तांच्यांनी प्राधान्य दिलें. आमी जर देशा भितर आमी किसान जर आमी आमचो देशाचो कोण म्हणटा आसत जाल्यार तो स्वावलंबी जावपाक जाय.
ताका विविध माध्यमांतल्यान वेगवेगळ्या ज्यो स्कीम आसा ह्या वेगवेगळ्या स्किमीच्या माध्यमांतल्यान ताका घट करपाचें काम नरेंद्र मोदीच्या सरकारान केल्लें आसा। आनी हे सगळें करता आसतना गरीब मनीस जो आसा, गरीब ह्या मनशाक जात आसतना आमच्या भितर सगळे खंयच्याय जाती धर्माचो मनीस हो गरीब आसपाक शकता, पण ह्या गरीबाक सुद्दां वयर काडपाचें काम हे नरेंद्र मोदीच्या सरकारान केल्लें आसा। आनी म्हणून ते म्हणटात की आमचो देश जर फुडें वचपाक जाय जाल्यार आमी ह्या सगळ्या लोकांक घेवन आमकां फुडें वचचें पडटलें। आनी म्हणून नरेंद्र मोदीजीन पयलें ठरयलें की ज्या वेळाचेर आमी पयले पार्लिमेंटाचें उद्घाटन जालें आनी ताच्या भितर पयलें जर रिझोल्युशन पयलें बिल जर खंयचें पास केलें आसत जाल्यार नारी शक्ती अभियान हे जें आसा हें बिल पास केलें, जेणे करून 33% रिजर्वेशन हे महिलांक आमच्या विधानसभा आसतली लोकसभा आसतली ह्याच्या भितर रिजर्वेशन दिवपाचें काम हे त्या पार्लिमेंटा भितर पास जाल्लें आसा। आज आमी पळयतात आमच्या पंचायती आसत, जिल्हा पंचायती आसत, म्युनिसिपालिटी आसत, ह्या सगळ्या हाच्या भितर रिजर्वेशन आसा। पण येणाऱ्या कांय 2029 पर्यंत हे रिजर्वेशन जे आसा हे महिलांचे रिप्रेझेंटेशन मोठ्या पद्दतीन ह्या सगळ्या हातूंतल्यान जातलें। आमी पळयता आसतना पळयतात की महिला एम्पावर जावपाक जाय, आमी केवळ पयलीं भाशणां आयकताले, पण बेटी बचाव बेटी पकडाव ह्या माध्यमांतल्यान महिला सशक्त करपाचें काम हे नरेंद्र मोदीच्या सरकारान गेल्या 10 वर्सां केल्लें आसा। आनी त्यामुळे आज जर आमी पळयलें आसत की खंयचें क्षेत्र तुमी म्हाका एक क्षेत्र सांगात की ज्या क्षेत्रा भितर महिला ना, म्हणजे आमी पळयलें आसत की पायलटा पासून पेट्रोल घालपी, पेट्रोल पंपाचेर महिला आसतली, रिक्षा चलोवपी आसतली, ड्रायव्हर आसतली, कंडक्टर आसतली, आमी बऱ्या तरेन प्रोफेशनल महिला आसतली, बरी आदोगाद महिला आसतली, बरी एंटरप्रायझीस बऱ्या तरेन धंदो करपी महिला आसतली, बरी चार्टर्ड अकाउंटंट महिला आसतली, बरी प्रेस रिपोर्टर सुद्दां महिला आसतली। आनी त्यामुळे प्रत्येक क्षेत्रा भितर महिलांचो एक आज उदरगत जाल्ली आसा, महिलांचो डेव्हलपमेंट जाल्लो आसा। आनी म्हणून हे सगळें कित्याक शक्य जालें? नरेंद्र मोदीजीन ठरयलें महिला सशक्तीकरण केवळ भाशण दिवन जावचें ना, ते महिलेक सशक्त करची पडटली। आनी म्हणून हावजींग फॉर ऑल ह्या माध्यमांतल्यान महिलांक घर दिवपाचें काम, कारण आमी जरी घर जरी म्हटलें आसत जाल्यार फायनली घराची चावी जी आसा ती त्या महिले कडेन आसता। आनी त्यामुळे ज्या मनशाक घर ना ताका प्रधानमंत्री आवास योजनेच्या माध्यमांतल्यान घर दिवपाचें काम केलें, आयुष्यमान माध्यमांतल्यान त्या महिलेच्या घरातल्या कुटुंबाक इन्शुरन्स दिवपाचें काम केलें। आमी दीनदयाळ उपाध्यायाच्या माध्यमांतल्यान आमी गोंया भितर इन्शुअर्ड केल्ली आसा फॅमिली, कारण एखाद्या घरा भितर एखादो कोण जर आजारी पडलो आसत जाल्यार त्या महिलेक लोन काडचें पडटलें आनी ताका ट्रिटमेंट करचो पडटलो, आनी एखादो गरीब मनीस जो आसा तो परत गरीब जावपाक शकतलो। आनी म्हणून हे जावपाक जायना, ती महिला अशक्त जावपाक जायना, ती सशक्त उरपाक जाय। म्हणून तांच्यांनी अशा पद्दतीचे हे कार्यक्रम जे आसा हे तांच्यांनी राबयले। स्वच्छता रुरल अभियान, स्वच्छता अभियानाच्या माध्यमांतल्यान आज जर आमी पळयलें आसत टॉयलेट फॅसिलिटी आमकां गोंयांत व्हडलें दिसना, पण देशभर आमी विचार जर केलो आसत जाल्यार देशभरा भितर कितल्या तरी महिलांक आमी पळयतात की ते टॉयलेट केल्या कारणान म्हणजे स्वच्छता अभियानाच्या माध्यमांतल्यान तांच्यांनी टॉयलेट बांदून दिवपाचें काम केलें। आनी म्हाका याद जाता 2014चें पयलें भाशण याद करात, नरेंद्र मोदीजीन पयलें 15 ऑगस्ट 2014 तांच्यांनी लाल किल्ल्याचेर भाशण केलें आनी तातूंतल्यान प्रामुख्यान म्हणलें भारत स्वच्छता अभियान। बऱ्याच लोकांनी टिंगल मारली, आमचो हांगा हो आसा, त्या वेळाचेर म्हणटाले लोक कितें आमकां कितें सारण मारपाक सांगता काय म्हणून, पूण आज तुमी विचार करात स्वच्छता अभियानाचो आज जर परिणाम आमच्या भुरग्यांचेर जाल्लो आसा। आज एखाद्या भुरग्यान जर चॉकलेट खाल्ली आसत जाल्यार तो कचरो आपल्या गाडयेन दवरतात, घरा येतकच डस्टबिनान घालतात। हो फरक जो आसा हो नरेंद्र मोदीजी करपाक शकले। आनी म्हणून प्रत्येक हाच्या भितर ह्या देशा भितर वेगवेगळो डेव्हलपमेंट, वेगवेगळो विकास, कल्चरल डेव्हलपमेंट आसत, वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान डेव्हलपमेंट करपाचें काम हे नरेंद्र मोदीजीन केल्लें आसा। हेरिटेज रेस्टोरेशनाच्या माध्यमांतल्यान राम मंदिर बांदपाचें काम हे नरेंद्र मोदीजीच्या सरकारान केल्लें आसा। आनी त्यामुळे प्रत्येक स्टँडींग, प्रत्येक गोष्ट जी आसा ती विकास करप आनी ताचो फायदो हो देश आमचो कसो वयर वतलो, हो देश जगात नंबर 1 कसो जातलो, ह्या देशांतलो प्रत्येक नागरीक कशा पद्दतीन तेचें राहणीमान सुदारतले हे केवळ आनी केवळ नरेंद्र मोदीजीन गेल्या 10 वर्साच्या कालावधी भितर पळयलें आसा। आनी म्हणून आमी पळयतात आज जर आमी पळयलें आसत जाल्यार आज ज्या तरेन आमी ह्या वेळाचेर आमचें बजेट सेशन पळयलें, तुमी सगळ्यांनी पळयलें आसतलें। आनी ज्या तरेन त्या बजेट सेशनाच्या माध्यमांतल्यान ज्या तरेन विविध संकल्पना म्हणून तांच्यांनी ह्या वेळाचेर ठरयलें की वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाचे वेगवेगळे ग्रँट जे आसात त्याचेर डिस्कशन करपूच, त्याच्या व्यतिरिक्त स्पेशली वेगवेगळे विशय घेतले, वेगवेगळे डिपार्टमेंटां केली, होम डिपार्टमेंट कशा पद्दतीन चल्लेलें आसा, रेल्वेन कशा पद्दतीन सुदार जाल्लो आसा, हे सगळे विशय जे आसात, एज्युकेशन आसतलें, हेल्थ आसतलें, हे सगळ्या विशयाचेर डिस्कशन दवरलें। हे काँग्रेस आनी बाकीचे UPA सगळे मणिपूर म्हणून हाऊस एडजॉर्न करताले, तांच्यांनी सांगलें तुका उलोवपाक जाय उलयात। रातच्या 2:30 तांच्यांनी डिस्कशन सुरू केलें आनी सकाळी 4:15 डिस्कशन सोंपयलें। आदले दीस सकाळी 3 पर्यंत आमचे होम मिनिस्टर अमित भाई शाहजी लोकसभेन आशिल्ले,
दुसरे दीस सकाळपासून रातच्या सकाळच्या 4:15 पर्यंत सगळे खासदार त्या राज्यसभे भितर लोकसभे भितर आशिल्ले आनी त्यामुळे तांच्यांनी दाखोवन दिलें आसा की कशा पद्दतीन हार्डवर्क जो आसा तो कशा पद्दतीन करपाक जाय. कारण तांच्यांनी मोठ्या हातून सांगलें की आमी हें केवळ स्वताक लागून करनात, हे ह्या भारत देशाक लागून करतात. कारण आमचें स्वप्न आसा की देश आमची ताकद ही जगात नंबर 1 जावपाक जाय. आनी म्हणून रायझींग इकॉनॉमीच्या माध्यमांतल्यान तांच्यांनी आज पळयलें की 2047 साली भारत देश हो जगातली नंबर 1 ताकद जातलो. आज अमेरिका आमकां रूल करता. 2047 आमी ह्या जगाक आमी रूल करतले. 2027 भारत देश हो 3ऱ्या नंबरची ताकद जातली. आनी आमी पळयतात की आज सबंद जगभर लोक नरेंद्र मोदीजीक वर्ल्ड लिडर अशा पद्दतीन पळोवपाक लागिल्ले आसा. आनी म्हणून प्रत्येक क्षेत्रा भितर मागीर ते मॅन्युफॅक्चरींग क्षेत्र आसत. आज आमी पळयतात की मोबायल जे आसा जे मॅक्झिमम मोबायल मॅन्युफॅक्चरींग जे आसा एक टायम चायना करताली, आज देशा भितर आमी आज हळूहळू नंबर 1 जावपाक लागिल्ले आसा. आनी त्यामुळे सस्टेनेबल ग्रोथ करता आसतना ह्या देशा भितर प्रत्येक क्षेत्रा भितर ग्रोथ म्हणजे आज आमी पळयतात रोड कनेक्टिव्हिटी आसतली. आज एक वेळ आसतालो की म्हाका याद जाता हांव जेन्ना आमदार आशिल्लो त्या वेळाचेर पयल्या वेळार हांव दुबय गेल्लो 2003 आनी दुबय वयतकच हांवें पयल्या वेळाचेर वेगळ्या पद्दतीचो एअरपोर्ट पळयलो आनी म्हाका दिसलें आमचो एअरपोर्ट असो जातलो काय म्हण. पण आज जर आमी पळयलें आसत त्या दुबयच्या एअरपोर्ट पेक्षा मोपा एअरपोर्ट आसत किंवा आमचो दाबोळी एअरपोर्ट आसत हो बऱ्या तरेन एअरपोर्ट जावपाक लागलेलो. आनी आज ही क्रांती रेल्वे भितर जर पळयता आसत हांवें पयर मुद्दम म्हाका मुंबय मिटींग आशिल्ली आनी हांवें ठरयलें की बरेच जाण म्हणटा की वंदे भारतान पळोवपाक जाय. हांवें मुद्दम वंदे भारतान पयर प्रवास केलो. गोंयच्यान हांव मुंबय गेलो. वंदे भारतान जेन्ना हांवें ट्रॅव्हल केलें 3:30 हांव थिवी बसलो आनी रातच्या 9:30 हांव दादर देवलो. 6:30 वरांनी हांव मुंबय पावलो. आनी हे पावता आसतना केन्ना मुंबय पावलो कळत ना. वयतकच म्हाका च्या दिली, त्याच्या नंतर म्हाका स्नॅक्स दिलो. तो सोंपता म्हणल्यार म्हाका सूप दिलो आनी सूप सोंपता म्हणल्यार जेवण दिलें. म्हाका म्हणजे म्हाका अशें न्ही सगळेच पॅसेंजराक आनी त्यामुळे ज्या तरेचेर आनी हांवें सगळ्यांक वैशिश्ट तुमी मुद्दम ट्रॅव्हल करात आनी पळयात तो टॉयलेट जो हांवें पळयलो आमी विमानान सुद्दां बऱ्या तरेन टॉयलेट ना तितलो बरो टॉयलेट त्या रेल्वे भितर दिसता. आनी म्हणून जें परिवर्तन जर आज आमी पळयलें त्या प्रत्येक क्षेत्रा भितर परिवर्तन पळयात. एक टायम आसतालो की आमी पळयतात की रेल्वे स्टेशनां जी आसा आमी म्हणटाले की रेल्वे स्टेशनार वचप काय म्हणून स्वच्छता अभियानाच्या माध्यमांतल्यान आज रेल्वे स्टेशनां अपग्रेड जावपाक लागिल्लीं आसा. ज्या तरेचे एअरपोर्ट आमी पळयताले एक वेळ आज एअरपोर्टा पेक्षा बऱ्या तरेन रेल्वे स्टेशनां जावपाक लागली. आनी आमचे एअरपोर्ट जे आसा ते इंटरनॅशनल लेवलचे एअरपोर्ट जावपाक लागले. बजेट ज्या वेळाचेर पयलीं आसलें 2014 पयलीं हें बजेट रेल्वे बजेट आनी देशाचें बजेट एकदां जायनासलें, वेगवेगळी जाताली. नरेंद्र मोदीजीन दोन्ही बजेटां वेगवेगळी एकच केली. आनी आज आमी पळयलें एक टायम आसताले नरेंद्र मोदीजी आमकां बऱ्याचदा सांगतात मिटिंगेच्या वेळाचेर बजेट सोंपतकच खासदार ते रेल्वे मंत्र्याच्या फाटल्यान धांवताले. कारण कितें की म्हज्या हातून एक स्टॉप दिवपाक जाय, म्हाका एक नवीन रेल्वे दिवपाक जाय, मातसो रेल्वे स्टेशन अपग्रेड करपाक जाय. आज हे करपाची गरज ना. आज ज्या भागा भितर सरकार आसा म्हणजे आमच्या गोंयांत डबल इंजिनचें सरकार आसा पण ज्या भागा भितर सरकार ना अशा भागांत सुद्दां आज बऱ्या तरेचो विकास या सगळ्या माध्यमांतल्यान सगळे कनेक्टिव्हिटी रोड कनेक्टिव्हिटी पळयात, रेल कनेक्टिव्हिटी पळयात, एअर कनेक्टिव्हिटी पळयात किंवा वॉटर कनेक्टिव्हिटी पळयात. प्रत्येक क्षेत्रा भितर विकास करपाचें काम नरेंद्र मोदीच्या सरकारान ह्या देशा भितर केल्लें आसा. आनी म्हणून आमी पळयतात की 2 एअरपोर्ट हांगा कांय जाण उलयताले की मोपा एअरपोर्ट जालो की दाबोळी बंद पडटलो. आज मोपा एअरपोर्टाचेरूय 55 विमानां आसात आनी दाबोळीचेरूय 55 विमानां चलतात. म्हणजे 110 विमानां त्या गोंया भितर कारण ट्युरिझम ज्या तरेन वाडिल्लें आसा. आनी त्यामुळे ह्या सगळ्याचो जर विचार केलो आसा की नरेंद्र मोदीचें सरकार जें आसा हें सगळो चौफेर विकास करपी सरकार आसा. आनी त्यामुळे हे सगळे हातूंतल्यान आमी सगळ्यांनी कारण हांव तुमकां विशय कित्याक सांगता कारण तुमी एक्टीव मेंबर आसात, कारण तुमी खऱ्या अर्थान आमचे लावड स्पिकर आसात. सगळ्या लोकांक कन्विन्स करपाचें काम प्रायमरी मेंबर करपाक शकना. ताका ही नॉलेज आशिना, ताका ही नॉलेज ही तुमकां आसा. आनी त्यामुळे तुमी जर कन्विन्स जाले आसत जाल्यार सगळ्या मनशाक कित्याक भारतीय जनता पार्टीक मत मारपाक जाय हें तुमी सांगपाक शकतले. आमी वेगवेगळे पळयलें नरेंद्र मोदीजीच्या आमचे अमित भाई शाहजीन सांगलें की आमी वेगवेगळ्या भाशेच्या आधाराचेर आमी डिव्हिजन करपाची गरज ना. नवीन ऍक्ट जो हाडलो त्या ऍक्टाच्या माध्यमांतल्यान तांच्यांनी सांगलें की तामिळनाडूक जर भारतीय जनता पार्टी एनडीएचें सरकार आयलें आसत जाल्यार तामिळनाडूक सुद्दां तामिळ भाशेन MBBS करपाक मेळटली हें तांच्यांनी सांगिल्लें आसा. आनी त्यामुळे भाशेच्या विरोधी आमी वेगवेगळे करप अशें न्ही. आमी सगळ्या भाशेक तितलोच इम्पॉर्टन्स दितात हें सुद्दां नरेंद्र मोदीजीन सांगिल्लें आसा. आनी म्हणून आज आमी पळयतात की गेल्या 10 वर्साच्या 11 वर्साच्या काळा भितर ट्रिपल तलाक सारकिलो एक जो ज्या तरेन कायदो पास केलो त्याच्या भितर आमच्यो मुस्लीम भगिनी ज्यो आसात तांकां तेजे बेनिफीट मेळूं जाय. नाजाल्यार तलाक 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 म्हणटाले आनी त्या भयणीचो संवसार उद्ध्वस्त जातालो.
पण ती मुस्लिम जरी महिला असली असत जाल्यार ती आमची भयण आसा हे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार मानता. आर्टिकल 370 म्हणजे आम्ही पळयलें की 370 काडटकच ज्या तरेन आज जम्मू काश्मीर हांगासर परत एकदा टुरिझम मोठ्या प्रमाणात वचपाक लागिल्लो आसा. कारण त्या जम्मू काश्मीरा भितर ह्या सरकारान केवळ आनी केवळ युपीएन आपले केवळ राजकारण आणि मताचे राजकारण केले, पण भारतीय जनता पार्टी मताचे राजकारण करना. आणि म्हणून आम्ही वेगवेगळे वक्फ बोर्डाच्या संदर्भात हे विविध विषय आज गेल्या 10 वर्षाच्या कालावधी भितर भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान केले आसा. म्हणून येणाऱ्या दिसांनी सुद्धा आमकां सगळ्यांक वेगवेगळे विषय आता वन नेशन वन इलेक्शन येणाऱ्या कदाचित आम्ही मॉन्सून सेशन जे आसा पावसाळी तेन्ना कदाचित वन नेशन वन इलेक्शनूय जातलें. आज देशा भितर युनिफॉर्म सिव्हील कोड ना गोंया भितर आसा. हे वेगवेगळे विषय जे आसात हे ह्या हातूंतल्यान हे जातले आनी केन्ना तरी एक बरें डिसिजन ज्या तरेन देश फुडें वचपाचें. कारण देश केवळ देश आनी देश हे अमित भाई शाहजी असत, आमचे नड्डाजी असत किंवा आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी असत, तेंचे वेगळो एक आसा की हो देश फुडें वचूं जाय आमी जगातली नंबर 1 ताकद जावपाक जाय. आनी म्हणून विविध संकल्पना विविध विकास हो तांच्यांनी केल्लो आसा. आनी त्यामुळे तुमकां सगळ्यांक हे खबर आसचें म्हणून हा विशय तुमच्या जवळ दवरलो. हांव तुमच्या सगळ्यांचे परत एकदा अभिनंदन करता कारण तुमी सगळे एक्टिव्ह मेंबर भारतीय जनता पार्टीची ताकद तुमी आसात. आनी त्यामुळे येणारी प्रत्येक निवडणूक मागीर ती लोकसभेची 2029 ची निवडणूक आसत, येणारी 2027 ची विधानसभा आसत किंवा येणारी आमची म्युन्सिपालिटी आसत, जिल्हा पंचायती आसत, या सगळ्या हातूंतल्यान आमकां निवडणुकी परत जिखपाक जाय. तुमी करचे अशी अपेक्षा करता आनी तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद दिता. आता थोडे खुर्च्यो आसा कार्यकर्त्यांक विनंती करता हांगा 7-8 खुर्च्यो उरल्यात आनी मग बसून पळयता फुडल्या उजव्या सायडीन. कार्यक्रम फुडें व्हरतना येणाऱ्या फुडल्या आठवड्यात बाबासाहेब आंबेडकर जयंतीच्या निमित्तान जे कार्यक्रम आसा त्या संदर्भात थोडक्यात आमचे उत्तर गोवा प्रभारी बाब सिद्धार्थ उगळकर तुमच्या समोर मांडटले. धन्यवाद रुपेश. माचेर बसले सगळे मानेस, आमचे मंत्री, सगळे आमदार, पदाधिकारी, दोन्ही उत्तर गोंयचो जिल्हाध्यक्ष, मिडिया आणि तुम्ही सगळे हांगा जमिल्ले एक्टिव्ह मेंबर्स. म्हणजे आमकां दोनूच विशय आसा. पयले म्हणजे तुमचे सगळ्यांचे अभिनंदन करता, आमचे नवनिर्वाचित अध्यक्षाचे अभिनंदन करता. मी कित्याक सांगतलें जाणून घ्या. पयलींच आमी स्थापना दिवस साजरो केलो न्ही. हांगा आशिल्ले कितले जाणांनी झेडलेले ते आपापल्या घराचेर आमी सगळ्यांनी मेळून लायले आनी ताका लागून गोंय नंबर 1 राज्य म्हणून भारतीय जनता पक्षान सगळे राज्यांनी हांव नवनिर्वाचित अध्यक्षाचे मुद्दम जावन अभिनंदन करतात आनी सगळ्यांक फाटीं लागून सगळ्यांक बरोबर घेवन हो एक आमकां नवो पायंडो घालून दिला. गोंय राज्य नंबर 1 आयज भारतीय जनता पक्षाचे राज्य जाल्लें आसा. म्हज्या मुखार विशय आसा तो डॉक्टर बाबासाहेब भीमराव आंबेडकर सन्मान प्रोग्रामाचे जे आमी कार्यक्रम करपाचे आसा ताजे बद्दल तुमकां सगळ्यांक सांगपाक. फाल्यां ताची 6 वरांचेर व्हिडिओ कॉन्फरन्स सगळ्या बूथ अध्यक्षांनी जनरल सेक्रेटरी बरोबर जातलीच. प्रत्येक मतदारसंघात कितें कितें करपा येतें तर जस्ट ब्रीफ सांगपाक तुमकां हांगा उबो रावला. आमकां सगळे जाणां बाबासाहेब आंबेडकराची जयंती केन्ना आसा? 14 सोमार दीस 14 एप्रिलाक. 13 तारखेक आमचे 6 कडेन बाबासाहेब आंबेडकराचे पुतळे आसा. एक म्हणजे पेडण्या, म्हापशा, पणजे, मुरगांव आनी चिखले, जुवारीनगर ह्या 6 कडेन आमकां त्या मंडळाच्या मार्फत आमकां स्वच्छता कार्यक्रम हातान घेवपाक जाय. पुतळ्याचे भोंवतणी पुतळ्याची स्वच्छता, पुतळ्याच्या सभोवतणी सगळी स्वच्छता आनी सांजचो डेकोरेशनाचो प्रोग्राम, थंय दिवे लावपाचो प्रोग्राम हो आमकां हातान घेवपाक जाय. ही 6 मंडळां आमकां 6 मंडळांनी हे सगळे प्रोग्राम आमकां अरेंज करचे पडटले. कालच आमचो SC मोर्चाचो अध्यक्ष बाब सिद्धेश पेडणेकर आनी हांव दिल्लीक वचून आयले. दिल्लीक एक वर्कशॉप कार्यशाळा जाल्ली आनी एक मुद्दम भारतीय जनता पक्षान हो कार्यक्रम हातान घेतलो. कित्याक काय म्हणल्यार काँग्रेस एक फॉल्स नेरेटिव्ह ह्या देशभर उबें करपाक सोदता. हे अशें चित्र प्रोजेक्ट करपाक सोदता
की खंय तरी भारतीय जनता पक्ष हो SC समाजाचेर अन्याय करता. बाबासाहेबाचे संविधान जे बरयल्लें आसा ते चेंज करपाक आमी फुडें सरल्या म्हणून, आनी म्हणून आमकां लास्ट लोकसभा इलेक्शनाक मार बसलो. पूण खंय तरी हे नॅरेटिव्ह बदलपाक आमकां हो कार्यक्रम व्हडा दबाज्यान घेवपाक जाय. 14 तारखेक 13 तारखेक हे 2 कार्यक्रम जाले, स्वच्छता आनी डेकोरेशन. ताच्या नंतर आमकां 14 तारखेक बुथाचेर आमकां बाबासाहेबाच्या प्रतिमेक बुथाचेर हार घालपाक जाय. आमकां संविधानाची शपथ घेवपाक जाय. प्रिएम्बल आसा ते वाचपाक जाय. प्रिएम्बल सगळ्यांक खबर आसा न्ही? हय काय ना? प्रिएम्बलाची आमकां शपथ घेवपाक जाय. 14 तारखेक बुथाचेर प्रत्येक बुथा ते फोटो आमकां अपलोड करपाक जाय. सरळ परत एकदा जर आमकां रिकॉर्ड करपाक जाय, गोंय राज्य जर आमकां नंबर 1 करपाक जाय जाल्यार परत एकदा आमकां रिकॉर्ड क्रिएट करचो पडटलो. सरळ एपाचेर अपलोड करून आमी केल्ल्या कार्याची ते दखल घेता. खंय तरी दखल घेता आमच्या कार्याची, आनी म्हणून आमकां परत एकदा नंबर 1 करपाक हे सरळ एपाचेर फोटो अपलोड करपाक जाय. 14 तारीख ह्या 6 जाग्यार जे पुतळो आसतले थंय कार्यक्रम जातले. पणजे आमचो ऑफिशियल कार्यक्रम जाता. कुडचड्यार आनी एक आसा, कुडचड्यार एक पुतळो आसा. अशे 6 जाग्याचेर आमकां गार्लँडींग, प्रिएम्बलाचें वाचप आनी थंय एक कार्यक्रम करपाक जाय. स्वीट्स वाचपाक जाय. आमचे थोडे SC 35 आसतात, थोडे आमचे शेड्यूल कास्टाचे वाडे आसतात. थंय वचून आमकां कितें तरी सेवा कार्य करपाक जाय. मागीर कितें आसूं, एक स्वीट्स वाटपाचें आसूं, ते भुरग्यां मदीं एक खेळणी वाटपाचें आसूं, ऑर हेल्थ कॅम्प आसूं, कितें बारीक सारीक कितें तरी सेवा कार्य आमकां थंय वचून करपाक जाय. तांच्या मदीं इंटरॅक्ट जावपाक जाय. हे 14 तारखेचे कार्यक्रम जाले. 15 तारीख ते 25 तारीख आमकां 2 डिस्ट्रिक्टान, म्हणजे एक उत्तर गोंय आनी एक दक्षिण गोंय म्हणून आमकां एक कार्यशाळा करपाक जाय की खंय काँग्रेसीन बाबासाहेब आंबेडकराक कसो त्रास दिलो तो. मी काल हांव सिद्धेश सांगतो निर्देश करे म्हणे आमकां आमी काल दीसभर थंय दिल्लीक वर्कशॉपान आमकां डिटेल प्रेजेंटेशन दिल्लें. म्हणजे काँग्रेसीन बाबासाहेब आंबेडकराक सदांच चेपवपाचो प्रयत्न कसो केलो आनी काँग्रेसीन SC समाजा खातीर कितें केलें, कांयच करूं ना. वेल्यान अवहेलनाच केली सदांच. आनी म्हणून आमकां हे आयज एक्सपोज करचें पडटलें. आनी म्हणून हो दोनूय डिस्ट्रिक्ट लेवल कार्यक्रम हातान घेतले. तातूंत सगळे समाजाचे इंटलेक्च्युअल्स, बुद्धिजीवी तांकां आपोवन आमकां 2 सेमिनार घेवचे पडटले. ताजी डिटेल्स येतलीच. पूण ताज्या भायर 100 आमचे SC समाजांतले प्रॉमिनंट नागरीक जे आसतले तांचे मुखारी वचून आमी एक बुकलेट तयार केल्या. ती दिवन तांचे कडेन इंटरेक्शन करून तांकांय भारतीय जनता पक्षाचो स्टँड पटोवन दिवचो पडटलो. पूण आमकां मोस्ट इम्पॉर्टंट हांगा सगळ्यांत जमिल्ल्या कार्यकर्त्यांक मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणजे बुथाचेर 14 तारखेक बाबासाहेबांच्या प्रतिमेक हार घालून थंय बारीकसो बुथाचेर सेलिब्रेशन कार्यक्रम आनी फोटो अपलोड मात जरूर करात. हांव चड वेळ घेना. सगळ्यांक धन्यवाद. हांगा म्हाका आपोवन उलोवपाची संदी दिली म्हणून सगळ्यांचे आभार मानता. परत एकदा तुमचे सगळ्यांचे अभिनंदन. जय हिंद, जय गोवा. कार्यक्रम सत्र फुडें वताना हांव आतां आमचे युनियन मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर पावर आनी उत्तर गोंयचे खासदार आमचे श्रीपाद लाडके श्रीपाद गांवकर आमकां सगळ्यांक संबोधीत करचे. नमस्कार. भारतीय जनता पार्टीन आयोजित केल्ल्या सक्रिय कार्यकर्ता संमेलनात उत्तर गोव्याच्या माजेर उपस्थित पार्टीचे अध्यक्ष आणि श्री दामू नाईक, राज्यसभेचे खासदार तसेच माजी अध्यक्ष श्री सदानंद शेठ कानावडे, माजेर उपस्थित गोंय राज्याचे मंत्री बाबुराव खंवटे, बाबू फुलसराज, पार्टीचे सगळे आमदार नाव घेना, तसेच पार्टीचे सगळे पदाधिकारी, माजेर उपस्थित इतर सगळे मान्यवर, समोर उपस्थित पक्षाचे सगळे सक्रिय कार्यकर्ते बंधू भगिनी, पैसाचे मेंबर, उपस्थित भाव आणि बहिणी,
कालपासून गेले 3 दिवस 4 दिवस सतत भारतीय जनता पक्षाचे कार्यक्रम आम्ही सगळे संमेलित झाल्यात. पहिला कार्यक्रम आम्ही केलो ते पार्टी फाउंडेशन डे 6 एप्रिलाक आणि उत्तम रीतीने कार्यक्रम पार पाडलो. दुसऱ्या दिवसाचा कार्यक्रम आयलो आदरणीय अटलजींची जन्मशताब्दी वर्ष. तो कार्यक्रम आम्ही पणजे साजरो केलो. काल आशिल्लो सक्रिय कार्यकर्त्यांचो हे दक्षिण गोंयचे संमेलन उत्तम प्रकारे जालें. उपस्थिती जबरदस्त उपस्थिती आशिल्ली आणि आज 4थ्या दिसा कंटिन्युअस आम्ही उत्तर गोंयचो कार्यक्रम सक्रिय कार्यकर्त्यांचो कार्यक्रम आमी घेतात. तुमचे सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत करता. मोठ्या संख्येन तुम्ही सगळे आयले आणि गेल्या संघटनात्मक निवडणुकीक जे कितें आमी सगळ्यांनी प्रयत्नपूर्वक काम केलें, सगळे बूथ गठीत केले, सगळे मंडळां गठीत केली, जिल्हे गठीत केले आणि आज प्रत्यक्ष सगळे त्याचे संघटना मजबूत जावन अध्यक्षाची निवडणूक झाली. ते सगळ्याचे जे कितें श्रेय आसा हे सगळ्या कामाचे जे श्रेय तुमकां सगळ्यांक आसा. तुम्ही सक्रिय जाले म्हणून तितले बेगीन पक्षाची निवडणूक झाली आणि सगळ्यो गोष्टी कार्यक्रम सुद्धा नियोजितबद्ध पुढे व्हरपाक तुमचे सगळ्यांची साथ आमकां मेळ्ळी त्याबद्दल तुमचे सगळ्यांचे मनापासून अभिनंदन करता. खरोखर मन भरून येता. आज जी संख्या आसा ती संख्या पळयल्यानंतर की खंयच्याय एका डिस्ट्रिक्टाची संख्या आणि तेजी सक्रिय कार्यकर्त्याची सगळ्यांनी जर आपयले कदाचित अशे तरेचे 4 हॉल भरतले अशी तरेची ताकद आज भारतीय जनता पक्षाची वाडल्या आणि ती तुमच्या सगळ्यांच्या सहकार्यान वाडल्या हे कोणूच अमान्य करची ना. आणि म्हणून आमकां सगळ्यांक फुडें वचून येणाऱ्या काही गोष्टी आसात. आज म्हणजे पयलींच्या वक्तांनी ह्या कार्यक्रमाच्या माध्यमातून कितें कितें करपाक जाय जशें आमी गेली हे 4 दीस सतत कार्यक्रम करतात. येणाऱ्या 14 तारीख पर्यंत आनी कितले 5-6 कार्यक्रम आसा ते कशें आमकां फुडें वता त्या संदर्भात मार्गदर्शन केलें. भारतीय जनता पार्टी ही सक्रिय कार्यकर्त्यांची पार्टी आसा हे आज प्रत्यक्षात आमकां सगळ्यांक दिसून आयलें. पार्टी जेन्ना फाटी वचपाची गरज ना, वेळ इल्लो कमी आसा, पण जे काही शून्यातून विश्व निर्माण करपाचें कितें काम आसा त्या कामाक तुमच्या सगळ्यांचो सहभाग आसा, तुमच्या सगळ्यांचे सहकार्य लाभलें आणि म्हणून गोंयांत 3-3 वेळा सत्ता केंद्रांत 4-4 वेळा सत्ता हाडपाचें जे कितें मोठें काम म्हणजे शिवधनुष्य पेलपाचें काम जे कितें केलें ते सगळे तुमचे सगळ्यांचे सहकार्यान कार्यकर्तो हो खरोखर परिवर्तनाचो खरोखर एक बिंदू आसा. कार्यकर्त्या शिवाय कांय गोष्टी हालन आले म्हणून ही जी मदार आसा पक्षाची मदार ही तुमच्या सगळ्यांच्या खांद्यार आसा आणि ती तुम्ही पेललेली आसा. त्यामुळे आमकां सगळ्यांक फुडें वचून येणाऱ्यो फुडले ज्यो काही गोष्टी आसात त्यो गोष्टी करपाक जायो आणि म्हणून जी जबाबदारी आमच्या सगळ्यांचेर आसा आपापल्या बुथाची आसतली, आपापल्या मतदारसंघाची आसतली, आपापल्या जिल्ह्याची आसतली ती सक्रियपणे आमी जर केली जाल्यार भारतीय जनता पक्षाक फाटीवळून पळोवपाची केन्नाच हे येवची ना. आमी सदांच एक वेगळ्या पद्दतीन वेगळ्या हातूंतल्यान आमी विजय प्राप्त करीत फुडें वतले हातूंत अजिबात दुबाव दिसना. गोंयच्या पार्टीचो इतिहास तुमकां सांगपाची गरज ना. केंद्रांत जशी भारतीय जनता पक्ष फुडें आयलो आणि अशाच पद्दतीन 1980 जे काही थोडासा मातसो फाटी वता 1980 जी परिस्थिती आशिल्ली भारतीय जनता पार्टीतून फुटून म्हणजे भायर सरलो तांच्या जाचामुळे दुहेरी सदस्याचो वाद निर्माण करून भारतीय जनता पक्षाक कुशीक काडपाचो प्रयत्न जालो आणि ते काँग्रेसचे षडयंत्र आशिल्ले तातूंत ते यशस्वी जाले. चरण सिंगा प्रायम मिनिस्टर केलो मोरारजी देसाय हातून आणि भारतीय जनता पक्षाचे सगळो कार्यकर्ते पक्ष हे जनता पार्टी सोडून भायर येयले आणि कारणाने म्हटलें की जो आमी जे राजकारणान फुडें आयिल्ले आसात त्या सगळ्या राजकारणाचो आमचे समोर जो हे आसा विचार जो आसा तो विचार त्या राष्ट्राचो विशय प्रथम आसा. माननीय गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आज
बोर्डाच्या वतीन ताचे स्वागत करता. आणि म्हणून आम्ही कदाचित पक्ष जनता पार्टी सोडू शकतले, परंतु जे काही संघाचे जे काही संबंध ज्या आणि आमकां या राष्ट्राचो विचार करपाक शिकयले, या समाजाचो विचार करपाक शिकयले, त्याग करपाक शिकयले, अशे त्यागवंत अशे इतिहास आशिल्ले पक्ष एका आमी खंय सोडूंक शकचे ना. कारण हो जो रस्तो या राष्ट्राचे सगळ्या समाजाचे सगळ्या देशाचे कल्याण करपाचो हो एक मार्ग आसा आणि हो मार्ग आमी सोडची ना. आणि म्हणून भारतीय जनता पक्ष 1980 स्थापन जालो. त्यानंतर 1400च्या निवडणुकी कदाचित अपयश नाही हे खंय तरी मातशे फाटीं उरले. 2 खासदार 1984 संपूर्ण देशान आयले आणि ताजे नंतर भारतीय जनता पक्षाची जी घोडदौड सुरू झाली त्या हातूंतल्यान 1999 वाजपेयीच्या नेतृत्वाखाली भारतीय जनता पक्षाचे पयले सरकार आयले, एनडीएची सरकार आयले आणि ताजे नंतर कदाचित इल्लोसो ब्रेक लागलो. 2 वर्सां आमी सीट वाडले भारतीय जनता पार्टीचे, परंतु सत्ता आमी हातीन करूंक शकले ना. म्हणून 2014 जेन्ना परत निवडणूक जाली त्यावेळी आतापर्यंत जवळजवळ 3 सरकारां माननीय नरेंद्रभाई मोदीच्या नेतृत्वात आमी 3 सरकारां घडयली. आणि हे सगळो प्रवास जो आशिल्लो हो जेन्ना कार्यकर्तो पेटून उठलो, तुमचे सारको कार्यकर्तो संपूर्ण देशांत पेटून उठलो आणि पक्षाचे संघटन जे कितें आसा ते संघटन मजबूत केले आणि सरकार आयल्या नंतर भारतीय जनता पक्ष कितें आसा, भारतीय जनता पार्टी कितें आहा हे सगळ्यांक दाखोवन दिवपाचें काम जालें. आणि म्हणून विकास आसतलो, वेगवेगळे पैलू सगळे सदानंद बाबान आपल्या भाशणात सांगले, नंतर मुख्यमंत्री उलयले, अध्यक्ष उलयतले, परंतु हे सगळे परिवर्तनाचे जे काही काम आसा ते हाच्या फुड्यान आमकां वचून करपाचे आमकां खुबश्यो गोश्टी करूं जायो. त्यो काही आमच्या सांगपाक खुशी भोगता. भारतीय जनता पार्टी असो एक पक्ष आसा तो जाहीरनाम्याक आपले जे कितें सांगता ते जाहीरनामा परिपूर्ण करपाचें काम करता आणि अशें करीत आयले कारणान लोकांचो एक मोठो विश्वास भारतीय जनता पक्षाचेर दिल्लो आसा. हांव 2-3 गोश्टी तुमकां सांगतलो आनी म्हज्या भाशणान आटोपले घेतलो. आमी आमच्या जाहीरनाम्यात राम मंदिराचो संकल्प घेतला, त्या राम मंदिर पूर्ण जालें, सगळ्यांनी सहकार्य, सगळ्या जाती धर्माच्या लोकांनी मदत करून. कारण राम हो आमचा आदर्श आहे, त्या देशाचा आदर्श आहे. धर्म खंयचे असू दे, परंतु हो देश कसो आसतो त्या देशाचे नाव लोकीक अजून मेळटा. हे रामाच्या एकूण सगळ्या रामायणाच्या तांच्या सगळ्या वागण्यामुळे हे सगळे गोष्टी जाल्ले आसात. आज गीतेच्या माध्यमातून जे तत्वज्ञान, जगाच्या कल्याणाचे तत्वज्ञान आसा ते तत्वज्ञान आज या आमच्या देशातून लोक घेतात आणि म्हणून या आदर्श पुरुषाचे मंदिर त्या आम्ही देव म्हणू किंवा आदर्श मनीस म्हणू, परंतु ज्यांनी खरोखरच जीवनात मनशान कितें करचें हे शिकोवपी कितें आसा तो आमचो सगळ्यांचो आदर्श आहा. म्हणून ताचें मंदिर परत ताणें मोडून त्या जाग्यार दुसरे धर्माचे आयिल्ले ते परत एकदा जाग्यार बसयले आणि ताका तुमी सगळे साक्षी आसा. दुसरी गोष्ट आशिल्ली, ह्या देशांत तरेतरेचे काय भारत देश हो खंय तरी हांगसरल्या लोकांचो देश आसा, हांगसर रावणाऱ्या सगळ्या समाजाचो देश आसा. तांणी ह्या देशाची प्रेम करचें, राष्ट्रवादांतले उराशे बाळगचो आणि जाल्यारच हो देश संपूर्णपणे खंय तरी बरो उरूंक शकता. सेक्युलरिझम हो भारताचो जो काही हें आसा, गूण आसा, तो गूण खंय तरी उठून दिसता. आणि म्हणूनच आमकां ह्या तरेचे कायदे हाडचे पडले. CAA म्हणून तो कायदो तुमी आयकलो की खंय तरी येतात, कोणूय हांगा रावतात. म्हणून आमच्या पंतप्रधानान म्हणलें की आमी भारत देश हो खंय तरी धर्मशाळा न्ही, कोणूय येयलो, कोणूय रावलो, कोणूय गेलो, कोणूय गेलो हें जावचें ना. आनी म्हणून खरो कायद्यान तो खंय तरी ट्युरिस्ट आसलो, तो कायद्यान हांगा येवचो, कायद्यान ताणें वचचें, पूण हांगा येवन खंय तरी स्थायीक जावपाचो प्रयत्न करचो न्ही आनी अशी तरेची खंय तरी गोंधळ घालपाचो प्रयत्न करचो म्हणून CAA कायदो केलो. त्या नंतर मुस्लीम भयणी खातीर जे कितें त्रास जाताले 3 तलाक सारको कायदो सुप्रीम कोर्टान खंय तरी वेगळे पद्दतीचो निर्णय दिल्लो शाहबानू प्रकरणात, परंतु काँग्रेस सरकार ते मानिनाशिल्लें. म्हणून हो एक म्हणजे तांकां खंय तरी ह्या सगळ्या जाचातून मुक्ती दिवपाक 3 तलाक केलो. त्या नंतर काल सुद्दां जो एक वक्फ बोर्डाचो जो काही निर्णय जालो ताचे स्पश्टीकरण